आणि आम्ही स्पिरीट ऑफ गोवा ह्या एका इव्हेंटाक आमी घातलेले आसा. आमी लास्ट इयरूय घातलेले, आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळेलो आनी इवन दीस इयर सुद्दां आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळटलो अशें आमकां हें आसा. आमचे कडेन कटलेट्स आसा, प्रावन्स कटलेट्स, क्लॅम कटलेट, चिकन काफ्रियल पोळी आसा, चिकन पकोडा आसा, तिसऱ्यो आसा सुका, कुल्ल्यो क्रॅप मसाला आसा, शाकुती आसा, बिरयानी आसा आनी तुमकां अशे खुबशे आयटम आहा जे गोवन डीश आहा तितलेय तुमकां हांगासर मेळटले खावपाक. म्हणजे आमचो टेस्ट बरो आसा. आमच्या गोंयची चूल स्टॉलाचें नांव आसा. तुमी हांगासर येवन टेस्ट करून वयचे खावन. लास्ट इयर इवन दीस इयरूय बरो मेळटलो अशें एक्सपेक्टेशन आहा आमचें. लास्ट इयर बेस्ट आसलेलो हांगासर एक्सपेक्ट. लास्ट इयर वी हॅड दिस स्पिरीट ऑफ फेस्टिवल. बरें जालें आमचें, म्हणजे आमी हॅपी जाला कित्याक सगळे गोंयकार मुखार सरले आनी धाकटे स्टॉल्स घातल्या म्हणून, आनी घरा कडेन रांदलें जेवण सगळ्यांक लायक जालें. म्हणून ह्या फावट आमी परतून या म्हणून कोरया. आख्या फॅमिली हा बाराबर, आमी सगळे फॅमिली जाणां घरा कडेन रांदून घेवन येयला जेवण. आनी वी आर हॅपी बिकॉज this is one way the government is trying to promote family or Goan food for the tourists to come down to Goa, and lot of Goans also love to eat. ते सगळे एन्जॉय जाता आमच्या गोंयकाराचें जेवण म्हणून, आनी सगळे घरा कडेन रांदलेले फ्रेश. आमचें नांव सेबी रिबेलो आनी आमी आवे मारिया अदनवे हँडीक्राफ्ट हाचे ओनर. आमी हँड पेंटिंग्स हाची 5 वर्सां जाली सुरवात केली आनी आयज आमी स्पिरीट ऑफ गोवा हातूंत पार्ट घेता, जे स्टार्ट जालां आयज 24 तारखेरसान आनी 3 दीस आसतले अंटील 26. आमी सगळे मातयेचेर हँड पेंटींग करता, युनीक आनी फ्री हँड पेंटिंग्स लायक घुमटाचेर सनसेट हँड पेंटींग केलां. तेच भाशेनचे आमचे वॉटरपॉट गुरगुल्याचे म्हणटा आमी, तेजेरय हँड पेंटींग करता आमी. मागीर आमचे कोंबळे जे आमचे घरार लायतात तेंचेरय हँड पेंटींग करता. हे सगळे आमी हँड पेंटींग करता. तेच भाशेन आमची बोट व्हडे जे आमी व्हडे म्हणटा तेय बी एक आमी हँड पेंटींग करून आमचे गोवन ट्रेडिशनल आसा ते आमी हँड पेंटींग करून आमी प्रमोट करता. ते आमचे गोवन विंडोज हे आमी आमचे ओल्ड पोर्चुगीज घर चयल्ले जाल्यार हे आमकां दिसती पडटले, सो आमी ते फोटो काडला आनी फ्री हँड पेंटींग केला मॅग्नेटीचेर. तेच भाशेन एक गोवन विंडोज दिसती पडटले तुमकां. हे सगळे गोवन विंडोज हातीन हँड पेंटींग केला. आनी हे आमचे हँड पेंटिंग्स ऑन टायल्स हे आमचे शंकर तुरी हाणें केला आनी हे आमी शंकर तुरी हाचे कडेन घेता आनी विकता. सावथ गोवा आमी चयता ताचे. सो आयज हे शंकर तुरीचें बी हिंगा दिसती पडटा. सगळे हँड पेंटींग ऑन टायल्स सेरामीक. हे आमी फर्स्ट टायम पार्ट घेता, सो आमकां खबर ना. सो हे आर्ट करपाक कोणाचे आदार मेळटा तुका? हे जे सगळे हँड पेंटींग ऑन क्ले करता हांव आनी म्हजे मिसीस करता आनी आमचो आनी एकलो वर्कर आसा जो आमकां बेज पेंट बी मारपाक हेल्प करता. तेच भाशेन अमर हे सगळे मातयेचे विंडोज आसा. जे क्ले पॉट्स आसा तो आमकां अमर शेड फ्रॉम बिचोली तो हेल्प करता रॉ मटेरियल दिवपाक. तेजेर मागीर आमी पेंटींग करता, हँड पेंटींग करता. सनसेट दिसता पडटलें, हे पॉटार पेंटींग केला हँड पेंटींग आनी ताका मॅग्नेट लायला. This is something unique we have started. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.